येवकार हांव समृता खणगांवकर. सुरवेक पळोवयाचे हेडलायन्स. शुक्रारा आडपय विठोबा नायकाच्या घरार कोसळ्ळें झाड. सुमार 5 लाखांचे लुकसाण. बरे म्हण बरे, कुटुंबातल्या कोणाकच जाली ना दुखापत. संजीवनी साखर कारखानो सरकारान अचकीत केलो बंद. शेतकारांक करून सोडले काबार. शेतकारांक लुबाडपाचो हो यत्न. गोंय सरकाराचेर शेतकारांचो सणसणीत आरोप. आयएमडीन शुक्राराक गोंयांत दिल्लो ऑरेंज अलर्ट. पावसाचो नेट तसोच उरतलो कायम. ह्या सप्तकाच्या उपरांतय थारचो ना नेट. आनी आतां आयच्यो कोंकणी खबरो विस्तारान. शुक्रारा आडपय वाठारांत विठोबा नायकाच्या घरार झाड कोसळ्ळें, जाका लागून सुमार 5 लाखांचे लुकसाण जालां. थाकाय दिवपी गजाल म्हटल्यार कुटुंबातल्या कोणाकच दुखापत जावंक ना. थळावो सरपंच चंदन नायक आनी थळावी पंच वांगडी अमृता नायक हाणें घराची पळोवणी केली. काणकोणा मोखर्डे श्रीस्थळ वाठारांतय एके गाडयेर झाड पडले, पूण कोणाक दुखापत जाली ना. पळयात. राज्यात झाडां हुमटोवन पडपाच्यो घडणुको घडत आसात. शुक्रारा आडपय वाठारांत विठोबा नायकाच्या घरार झाड पडिल्ल्यान घराचे मोठ्या प्रमाणात लुकसाण जाले. ताची घरकान्न आनी 2 भुरगीं घरातले दुसरे कुडीत आशिल्ल्यान वाटावली. पळयात. आज सकाळी 7 वरांचेर फोंडा फायर स्टेशनाक कॉल येयल्ले की विठोबा नायकाच्या घराचेर एक जंगल ट्री पडला. इमिडिएटली ड्युटी क्रू आमचो तो पॉयंटार पावून झाड क्लियर करपाक ऑलमोस्ट क्लियर केल्ले आसा. आता तशेंच हांगासरले सरपंच पंच मेंबर तेय पॉयंटाचेर आसा सकाळचेर आमच्या वांगडा. आणि जे रिसोर्सीस जे अवेलेबल करपाक तेंच्यांनी इमिडिएटली केल्ले आसा आनी ऑलरेडी आमी किती लॉस कितले सर? ऑलमोस्ट 3-4 लाख रुपयाचे लॉस जाला आसतले अंदाजे. आमी अंदाजे सांगपाक शकता सर. सगळं एक रूम दोन रूम जर गेला न्ही 2-3 रूम ते लायनीन किचन प्लस 2 रूम आहा ते डॅमेज जाला. सध्या 2 दीस जाले संततधार पाऊस चालू आसा आनी ह्या पावसान बऱ्याचशा कडेन घडामोडी सुरू जाल्या. कांय कडेन उदक वयर सरला, रस्ते ब्लॉक जाला. जाल्यार मोखर्डे हांगासर ह्या गाडयेचेर घरा कडेन दवरल्या कडेन एक काजूचें झाड मोडून पडलें आनी गाडयेचो फुडलो ग्लास आनी टॉपार बरेंचशें नुकसाण जालां. ही घटना जवळ जवळ आज दनपाराच्या 11च्या आसपास जाल्ल्यान ह्या सध्या गाडयेच्या ओनराक भरपूर प्रमाणात नुकसाण जालां. सुदैवान हांगा वयर लायटीचे वायरी आसात, ताच्या स्पार्क जावन आनी कांय घटना जाल्ली नाशिल्ल्यान हांगासरले जें कितें मेजर जावपाचें आसा तें सुदैवान कांय जालें ना आनी बरी गजाल म्हणपाची. केन्ना पडले झाड? 10 वरांचेर. किती लॉस जाला गाडी झाड पडून? गाडयेचो हातून फुटला आनी टॉपार जालो. गाडी डॅमेज जाल्या. आनी कितें जालें? आनी गाडयेक आनी काय खांबो लायटी सगल्यो तारी तुटून सकयल पडल्यो. सकयल एक लायटी फाटल्या तेन्ना तो मोडलो खांबो. एक आड पडलो तो केलो तेन्ना लायट केली. झाड मोडपा बी आसा अशें पयलीं सांगलें बी तुमकां कोणाक तशें दिसतालें? आयज ते पयलीं 2 मिनटां पयलीं लायटमॅनान फोन केल्लो. ते त्या लायटीन ते खांदी लायटीन ते गेले त्या वायरी बटाल्यान तो वाऱ्याचेर उच पेट्टालो. ते फोन करून हांव घरा वचून भायर येता म्हळ्यार रोग पडलो. गोवा 365 खातीर कृष्णा नायक, देविदास गांवकार, समृता खणगांवकार आनी निखिल जल्मी. संजीवनी साखर कारखानो सरकारान अचकीत बंद केलो. शेतकारांक बेकार करून सोडले. शेतकारांचो माल उद्ध्वस्त करून उडयलो. शेतकारांक लुबाडपाचो आनी फसोवपाचो हो यत्न. गोंय सरकाराचेर प्रशांत पुरुषोत्तम गांवस देसायान सणसणीत आरोप केला. पळयात देविदास गांवकाराचो रिपोर्ट. गोंय राज्यात एकमेव आशिल्लो संजीवनी साखर कारखानो 2017-18 ह्या वर्साक बंद पडलो. ताका लागून जे शेतकार ऊस करताले तांचेर सामकीच उपासमारीची पाळी आयल्या. सध्या एकंदरीत जर हो आंकडो पळयलो जाल्यार संपूर्ण गोंयभर जवळ जवळ सुमार 1000च्या आसपास हे शेतकरी आसात. जेन्ना हो कारखानो बंद पडलो तेन्ना गोंय सरकारान तांचो ऊस घेवन गोंयांतल्या भायल्या साखर कारखान्याक धाडपाचो प्रयत्न केलो. पूण दुर्दैव अशें जेन्ना हो ऊस गोंयांतल्यान भायर धाडपाचो आशिल्लो तेन्ना तो संजीवनी कारखान्याच्या काट्याचेर जोखून धाडपाचो आशिल्लो. पूण दुर्दैव अशें सरकारान एक कमिटी काडली आनी त्या कमिटी मदलोच एक मनीस कॉन्ट्रॅक्टर जालो आनी हो ऊस ज्या तरेन हांगासर मेजरमेंट करून जोखून व्हरपाक जाय आशिल्लो तो जोखून वयलोच ना. ताज्या पलीकडेन जर पळयलें जाल्यार हो एक कारखान्या बरोबर अनेक कारखान्याक दिल्या उपरांत कांय लोकांक उसाचे पयशेच मेळ्ळे ना जाल्यार कांय लोकांक अर्दे मेळ्ळेल्यान एक मोठो खोळ तयार जाला. आतां ह्या ऊसाच्या लोकांनी दर एक तालुका पातळीचेर मिटींग घेवन शेतकारांक जागृतकाय करून हो विशय आतां
तडीक लावपा खातीर नवे प्रयत्न चलिल्या. जो इश्यू आमी सरासरी संजीवनी साखर कारखान्याक लागून सरासरी आमी 3 म्हयने जालो हो इश्यू आमी पुराय गोंयभर आमी चळवळ करून भोंवतात. संजीवनी साखर कारखानो सरकारान तडकाफडकी बंद केलो गेलो. शेतकऱ्यांक बेरोजगार केले गेले. शेतकऱ्याला जो म्हाल आशिल्लो तो म्हाल उद्ध्वस्त केलो गेलो आनी शेतकऱ्यांक एक लुबाडपाचो प्रयत्न फसोवपाचो प्रयत्न ह्या गोंय सरकारान केलेली आसा. ही पत्रकार परिशद घेवपाचें कारण पयर आमी पणजे पत्रकार परिशद घेयली. आमी जे इश्यू आसा संजीवनी साखर कारखान्याचे शेतकऱ्यांचे म्हालाचो शेतकऱ्यांक कशे भशेन फुडें शेतीसाठी वावरपासाठी कसं कित करपाचें हें हेजेर सगळें आमी चर्चा केलेली आसा. संजीवनी साखर कारखानो हो भाऊसाहेब बांदोडकरान बहुजन समाजाच्या हिता खातीर हाडिल्लो, पूण आतांच्या सरकारान आनी कमिटीन मेळून तो लुबाडून खाल्लो आनी शेतकारांचे हाल चलयल्यात अशा उतरांनी दयानंद फळदेसायान सरकाराचो फोग काडला. जो कारखानो पयली एकमेव कारखानो हो गोंयांत आसा हो बाबूसाहेब बांदोडकरान हाडलो आनी बहुजन समाजाचें हीत बरें जावपा खातीर हो कारखानो हाडलो. आज कितें जालां ह्या कारखान्याचें? जी कारखान्याची बॉडी आसा एक गाडी घेतली जाल्यार ती 1 वर्स तर भितर उरली जायची ती स्क्रॅप जावंक शकता असो कारखानो करून उडयलो आसा आनी हेमी उडयला. हांव सांगूंक सोदतां आतां तुमी आमचेर आरोप करता. तुमी खंय खंय बोर्ड लायता पळय, तुमी खंय खंय गळ्यात दोरी बांदून दवरली पळय, आमची गळे घालूंक येता आमी दोरी बांदून घेयना तुमचे कडच्यान. हो कारखानो गेलो तो तुमचे हस्ते कारखानो इबाडलो गेलो आनी सगळे आज लोक हे पळय आसा ते आज लोक कमीत कमी कारखान्याचे जीवन जगयताले ते आज कारखान्याचे जीवन जगपी हे लोक आसा शेतकरी लोक ते शेतकरी लोक आज सकल पडले आसा ते तुमचे वयले आसा. आनी हे कॉन्ट्रॅक्टर आतां पळय सांगलो पळय न्हू आमचे प्रशांत बाबान सांगलो पळय न्हू. हांव सांगूंक सोदतां की हे कॉन्ट्रॅक्टर आसा हे ऊस व्हरणारे फॅसिलिटीची पळय कमिटी आसा फॅसिलिटेशन कमिटी त्या फॅसिलिटेशन कमिटीक तुमकां रायट आसलो की प्रत्येक शेतकऱ्याच्या फिल्डार वचून चेकअप करपाचें बाबा शेतकरी सकल पडला आसा शेतकरी कितलो दमला आसा शेतकरी कितलो वयर सरता तें तुमच्यान जायना जालें. तुमकां फक्त जाय आसलें पळवाट काडपाक आनी लोकांक त्रासां उडोवपाक. मोठी घेवपाचें पळ काडपाचें बोल्सां हात घालपाचो पळ काडपाचो आनी तुमी आमचे आरोप करताय. गोवा 365 खातीर देविदास गांवकर, श्वेता गांवकर आनी निखिल जल्मी. घेऊया एक ल्हानसो विसव. विसव उपरांत येवकार पळोवया फुडल्यो खबरो. अमेरिका, दक्षिण कोरिया, युनायटेड अरब सारकिल्ले देश भारतीय नागरिकांक विदेशी पर्यटनात प्रोत्साहन दितात. हे चित्र भारता खातीर खास करून गोंयाक म्हत्वाचे थारूं येता. गोयचे पर्यटन वाडोवपाक ते आदार करतले. पर्यटन मंत्री रोहन खंवटेन म्हटला. मुख्यमंत्री प्रमोद सावंताचे यजमानके खाला बिरेस्तारा गोंय पर्यटन मंडळाची बसका जाली. आयकात ताका. Unity Mall has been a subjective matter of the vision carried by our Honorable Prime Minister, and Invest India in the country are trying to move it fast. Our Secretary Tourism and Director Tourism have been moving fast on this particular concept. Land identification करून रोखडोच Unity Mall घालप where closely about a project close to 100 crores under Unity Mall will be given from the center, for which will have products from every state plus amche one district one product ODOP and various more things can be put in, which can be quite a tourist attraction. We have proposed a world class, the board has proposed a world class oceanarium under center funds, for which the letter to the Prime Minister has to be given through the Honorable CM has already been moved, and the land which is to be identified at Qtol, which will also have amenities for all air related tourism, is also being proposed and passed through this board today. Beach surveillance project, आम्ही safety of the project करता असताना beach surveillance has become one of the major factors which has been to give that message of clean and safe beaches. Safety issues खातीर surveillance खातीर निर्भया projects जे आसा at the center, talking to the center, we are trying to take help where under this particular part we will be able to support the idea of getting the surveillance right. Mopa airport etakar, we have opened a channel for new flights to come. We have been traveling to Dubai, Portugal and everybody
trying to attract more tourism, high quality tourism, and the quality tourism etle jala we need new flights coming in, new flights to Goa, because charter business, although we say, is a business which has been a balanced business. If we need to get quality more over quantity, we need to start reworking on the new plan along with the board that they have recommended. And tatun open sky or point of call or things which can give added seats are required to be brought into Goa. Union Minister Civil Aviation and पहिले 26% एव्हिएशन फ्युएल आसा ते पहिले कमी करपाक लायले. ऑनरेबल सीएमान ताज्या प्रमाणे 8%चेर फ्युएल एव्हिएशन फ्युएलाचेर टॅक्स हाडलो. आता नंबर्स ऑफ फ्लायट्स गोईंग अप नीड्स टू गो अप आनी ताज्या खातीर युनियन मिनिस्टर सिव्हिल एव्हिएशना कडेन उलोवन हो मुद्दो सॉर्ट आउट करपाक जॉयंटली अलॉंग विथ सीएम we are looking forward to meeting the Union Minister Civil Aviation to get this issue sorted. So internationally and domestically, mostly internationally, we are able to connect more emerging markets. गोवा 365 खातीर विन्सन रोजारियो, मनीषा जाधव आणि संगीता ओली. भलायकी मंत्री विश्वजीत राणेन बिरेस्तारा गोंय दंत महाविद्यालयात 2 स्टाफ नर्सिंग कर्तव्यांक फाट केल्ल्यान निलंबित करपाचो आदेश दिलो. हॉस्पिटलांतल्या नर्शींच्या वागणुकेची कागाळ एका दुयेंतीन केल्ल्यान 2 नर्सिंग निलंबित करपाचो आदेश मंत्री राणेन गोंय डेंटल कॉलेजीच्या डिनांक दिलो. भलायकी मंत्री विश्वजीत राणेन बिरेस्तारा बांबोळेच्या दांत महाविद्यालयाक अचकीत भेट दिवन हॉस्पिटलांतल्या दुयेंतीक मेळपी सुविधा आनी सेवा तपासली. ह्या वेळार एका बायल दुयेंतीन नर्सीच्या गैरवागणुकेक लागून मंत्रिमंडळा कडेन तोंडी कागाळ केल्या बरोबर नर्सी कडल्यान जाल्ल्या त्रासाची माहिती एक बायल दुयेंतीन दिली. राणेन तिची कागाळ आयकून दोनूय नर्सींक उजरायली. इतलेच न्हू, रोखडेच डीन डॉक्टर आयडाक तांकां निलंबित करपाचो आदेश दिलो. दुयेंती कडेन वायट वागपी आनी सेवेत गैरवेव्हार करपी कर्मचाऱ्यांक खोपोवन घेवचे नात, भलायकी मंत्र्यान शिटकावणी दिल्या. राणे आनी डीन डॉक्टर आयडन थंयच्या सुविधांचे तशेंच उणाव आशिल्ल्या उपकरणांची म्हायती घेतली. Any patient that comes, very important. Don't give me an excuse to have. हांव सरळ काडून येता सांगून कोणाचे कोणी पेशंट हांव जेन्ना येता अशें म्हाका कंप्लेन बी जाय उपयोग ना नर्सी कडल्यान तुमकां आमी सांबाळून दवरल्या सगळ्यांक. हांगा आयज ड्युटी कोणाची आशिल्ली कोणाची आशिल्ली ड्युटी करपाक तुजी ड्युटी आशिल्ली. नर्स गायब जाली तिका आतां खबरूच ना न्हू नर्स कोण ती. I don't want any of this thing happen. Patients will be treated with respect, and if I find anybody who are getting an oral complaint, I will just knock you off. And you know that I don't wait for a minute. This should not happen. When I visit the hospital, this should be tip-top, and nurses are well paid, and you should do your duty properly. I don't want, and don't be pointing fingers at everybody. Who was taking the register? Who was calling out the numbers? Who was calling out the numbers? Both of you. I want your names. I want both their names, and I want them to be kept off duty, and they will report to your office today itself. I want them off duty. You can leave now. Now you will leave. Both the nurses. And both their name, I want them to be suspended for a month. Let them learn a lesson what is happening in the hospital. I don't want any complaint from any patient. I am not here to just give you an adoption here in the hospitals. You are both suspended with immediate effect. I want them suspended now. I am moving the road right now. Olympus DX53, it's a good microscope. And the clinician will install all this there. There should be some nurse here checking out like this. What's the name? On this thing. You can only. Oh, how are you? Good morning, sir. Good afternoon. How are you doing? Yes, sir. Big nurse. You're not scared? ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365.
गोंयच्या तरणाट्यांची रोजगार क्षमता वाडोवपा खातीर गोंय सरकार वावुरता. कुशळटाय विकास आनी उद्योजकता संचालनालयाच्या संचालकान सरकारी आस्थापनात गोंय मुख्यमंत्री अप्रेंटिसशीप पॉलिसी 2023 विशीं अधिसुचोवणी दिल्या. गोंयांत 15 वर्सां राबितो आशिल्ल्यांक गोंयांतल्या तरणाट्यां खातीर सरकार हो खाशेलो उपक्रम राबयता. देखून भुरग्यांनी वांटो घेवचो अशी मागणी संचालकान दिल्या. आयकात ताका. Goa government has recently notified Goa Chief Minister's apprenticeship policy for government establishment 2023 to increase the employability of a Goan youth having a 15 years residence. Minimum rate of a stipend payable is rupees 8,000 to rupees 13,000 depend upon the qualification. Government has already created a 10,000 opportunities, 5,000 opportunities in government establishment, 5,000 opportunities in private establishment. My sincere appeal to Goan youth, kindly register on a NAPS portal and apply for the opportunity. They have to register on the NAPS portal by using a URL link www.apprenticeshipindia.gov.in and apply for the opportunities. The moment they apply for the opportunities, when they apply for the opportunities, establishment will accept their candidatures. Moment they accept the candidatures, the offer will go to the candidate's login. Kindly accept the offer. The moment they accept the offer, then the contract will be generated automatically, which will be available with the establishment as well as candidatures login. I am again sincerely appealing to the all Goan youth. Already we are having a 5,000 opportunities available in the government establishment, 5,000 opportunities available in the private establishment. Kindly register on the NAPS portal. Selection of a candidates by the government establishment will be first come first serve basis, and the apprenticeship training shall be considered as an experience in any government or a private department as an experience. This is a 1 year, 1 year 3 months, 1 year 8 months, depend upon the trade. So there are many opportunities created, such as chemists are available, microbiologists are available, HR executives are available, plumber, electrician, turner, computer operator, data entry operator, gardener, cleaner, driver, housekeeping staff. There are so many opportunities are available as on date. My sincere message to the Goan youth, register on the portal, join for this apprenticeship training, because this is considered as an experience anywhere in the industries as well as a government establishment, without which getting the job is a difficult otherwise. What happens? They all go to the industries, going for the interview, and companies are sending them back saying that they don't have experience. Through this scheme, we are increasing the employability of a Goan youth. गोवा 365 खातीर डिलन रॉड्रिगीस, मनीषा जाधव आणि संगीता ओली. घेऊ एक ल्हानसो विसव. विसव उपरांत येवकार पळया फुडल्यो खबरो. एबीव्हीपी ही विद्यार्थी संघटना अंदू 75व्या वर्सात पावल दवरता. त्या निमतान 9 जुलयाक फाउंडेशन डे दिसाची खाशेली कार्यावळ पणजे जातली. कार्यावळीक भाजपाचो राष्ट्रीय सरचिटणीस विनोद तावडे आनी एबीव्हीपीची राष्ट्रीय सचिव अंकिता पवार हजर रावपाची आसा. अभावी 75व्या वर्सात पावल दवरता. ह्या निमतान वर्सभरी गोंयभर कार्यावळ जातल्यो. ताची सुरवात 9 जुलयाक जाता. पणजेच्या मिनेजीस ब्रिगॅन्झा हॉलात सकाळी 10 ते दनपारां 2 मेरेन फाउंडेशन डे मनयतले. पुराय कार्यावळीची माहिती दिल्या गोंय अभाविपची निमंत्रक धनश्री मांद्रेकारान. अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषदेचे महामंत्री जे जावन गेल्ले आसा, तशेंच आता सध्या तांच्याकडे भाजपाची जनरल सेक्रेटरीची जबाबदारी आसा, अशें विनोद तावडे जी उपस्थित आसतले. तशेंच त्यांच्या बरोबर एबीव्हीपीचे नॅशनल सेक्रेटरी अंकिता ताई पवार ही बी उपस्थित आसतली. 9 जुलयाक मिनेजीस ब्रॅगांझा हॉलान आमी हो कार्यक्रम करतली. सो तुमकां सगळ्यांक विनंती आसा की तुमी ह्या कार्यक्रमाची प्रसिद्धी करची. तशेंच आमच्या एबीव्हीपीन आतां 75 इयर्स जाल्या. तशें आमी एवरी टायम शैक्षणीक विशय घेतात. तुमच्या पर्यंत ते पावले आसतले. तुमी आमकां वेळोवेळी ताचो साथ दिल्लो आसा.
तशेंच आमी सामाजीकूय विशय घेता लायक तुमकां खबर आसतलें कोंकण रेल्वे आंदोलन आसत, हाफ तिकेट आंदोलन आसत, नायलॉन चे आंदोलन आसत. सो आमी एबीवीपी म्हणून खुबशे आंदोलनां करतात. रिसंटली तुमी झेवियर्साचें आंदोलन पळयलां आसतलें. लायक स्टुडंट्साच्या हिता खातीर जें कितें करपाचें आसा तें विद्यार्थी परिशद सदांच करता आनी आतां हेच्या फुडें करतली. लायक आमची संघटना 365 डेज स्टुडंट्साच्या हिता खातीर जें कितें इम्पॉर्टंट आसा तें करपाक सदैव तयार आसतली. हांव तुमकां सगळ्यांक मागता की तुमच्या सगळ्यांनी आमची जी कार्यक्रमाची हे आसा प्रसिद्धी करची आनी तुमी सगळे जाण आमच्या कार्यक्रमाक 9 जुलय मिनेजीस ब्रागांजा हॉलान येवचे. एक्चुअली कार्यक्रम स्टार्ट अरावंड 10 सुमार जातलो. ताच्या मागीर विनोद तावडे जी एबीवीपी जे 75 इयर्सान कितें जर्नी जाल्या म्हणजे कितें कितें एबीवीपीन केलां, कितें कितें एबीवीपींचे अचिवमेंट्स आसा ते मांडटले. तशेंच एबीवीपी ह्यान फुडें कितें करतली हेची एक मांडणी ते करपाचे आसा थंयच. गोवा 365 खातीर जवाहर बर्वे, डिलन रॉड्रिगीस आणि ओमकार देशप्रभू. आयएमडीन शुक्रारा गोंयांत ऑरेंज अलर्ट दिल्लो. पावसाचो नेट तसोच कायम उरपाचो आसा. ह्या सप्तकाच्या पावसा उपरांतय तो थारचो ना. भोवतेक सुवातांनी 50 किलोमीटर वेगान वादळी वाऱ्या सयत उटंगराचो पावस झडटलो. तापमान 25 ते 22 डिग्री सेल्सियस मजगती उरतले. आनी आयचे कोंकणी खबराचित्र हांगाच सोंपतात. मेळुया फाल्यां ह्याच वेळार पळोवपाक गोवा 365 मोग आसचो.